गोंयाक कर्नाटकाच्या लोकांनी कितें दाखयलां तें तुमच्या मुखार ओपन करता। म्हादयक लागून बॉब मारपी बोवा घालपी इलेक्शना टायमार तुमी पॉलिटिकल लिडर्स पळयला आसतलेच आनी पॉलिटिकल पार्ट्यो पळयला आसतलेच। आश्वासनां दिली म्हादय म्हजी आई आनी आईक वाचोवपाक लागून खंयच्याय लेवलाचेर वचपाक आपूण रेडी आसतलो म्हणून म्हणपी चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत आयज खंय आसा? काल कर्नाटका आमची कदंबा बस हाडयली आनी कदंबा बस हाडून थंय ते एक्टिविस्ट जे आसा पळय तांच्यांनी बशीचेर चडले, उबे रावले बशीचेर आनी तांच्यांनी धमकी दिला गोंयकारांक, आमकां सगळ्या गोंयकारांक धमकी दिल्ली आसात। कित्याक? म्हादय आमी वचोंक दिवचो ना म्हणटा ते। आयज क्वेश्चन हो निर्माण जाता आमच्या सगळ्या लोकांचेर की हे जे कर्नाटकाचे लोक हांगासर थंय रावन बस हाडयता आमची आनी ते बस हाडून ते धमकी दिता आमकां आनी आमचे लोक वगीत आसा, चीफ मिनिस्टर ओगी आसा, ओपोजिशन ओगी आसा, रुलींग ओगी आसा। हें कितें चल्लां? कितें चल्लां गोंयान? एक हांव डायरेक्ट वॉर्निंग दिवंक सोदता, तुमचे हे जे पॉलिटिकल स्टंट आहा पळय हें बंद करात। कर्नाटकाची एक्टिविस्ट, कर्नाटकाची पॉलिटिकल रुलींग पार्टी आनी ऑपोजिशन पार्टी ही सगळी तांकां सपोर्ट करता कर्नाटकाच्या लोकांक आनी तांकां मेमोरंडम घेवन प्रायम मिनिस्टरा कडेन सुद्दां पावले। आयज पर्यंत मेमोरंडम हांगासरले रुलींग जावं ऑपोजिशन हे कित्याक लागून पावले ना रे? कोणाक न्हिदता? खंय रावला? कोणाक रावता तुमी? लोकां कडेन खेळनाकात। म्हादयक लागून हे आयज कितले तरेन आमी म्हादयक लागून अवेरनेस केले मरे, केन्ना भायर सरपाक लागले आनी गोंयकारांक विचारूंक सोदता। आयज तेंची तपासतात जाली, आमच्या बशीचेर वयर उबे रावन त्या वाचेर ते स्लोगन दिता, वयर उबे रावन हाडून बसीक सांगता थंयसर। फाल्यां सकाळीं हे दीस इज अ डेंजरस सिच्युएशन। कित्याक? आमचे कितलेशे लोक हांगासर आहा पळय ते कदंबांसून कर्नाटका वता थंयसर। आनी एक गजाल सांगता हांव, तुम्ही तर आमच्या लोकांक, कर्नाटकाच्या लोकांक सांगता, कर्नाटका के लोगों को मैं इतना ही बोलना चाहता हूं कि हमारे बॉस को या फिर हमारे आदमी को कुछ भी हुआ तो तुम्हारा जो भी यहाँ पे बिजनेस है ना चले जाओ। यहाँ पे कर्नाटका के लोग जो भी यहाँ पे बिजनेस कर रहा है गोवा में, इतले सांगूंक सोदता की हांगा एकट्याक सुद्दां बिजनेस करपाक मेळपाचो ना, एकट्याक सुद्दां बिजनेस करपाक मेळपाना, एकट्याक सुद्दां काम करपाक मेळपाना। जरी तर आमच्या लोकांक कर्नाटका वयता नाल्यार खंय वयता थंयसर तांकां हाडयले जाल्यार आमी आमची फायट बॅटल हो आमचो म्हादयचो, आमच्या आवयचो, आमी फायट करता, आमी फायट करतले, पूण आमी वगीर रावपाचे ना। दुसरी गजाल, हे आमदार जे निवडून हाडलेले आहा तुमकां म्हादय म्हणून, हे तर तुमी भितर रावले न्ही, तुमकां एक गजाल सांगता, ते कर्नाटकाचे मागीर पळया, तुमच्या घरा कडेन येवन धरना दवरतले, एक याद दवरात आनी भायर सरपाक दिवपाचें ना। एसेंब्लीन ह्या विशयाचेर, म्हादयच्या विशयाचेर हो डिस्कशन जावपाक जाय म्हणजे जाय। प्रश्न हो उदकाचो, आमचो मायचो, आवयचो। आनी आयज तुमकां एक सांगूंक सोदता गोंयकारांक, आयज तांच्यांनी बस हाडयल्ली आसात, आयज तांच्यांनी बसीचेर चडलेले आसात। जर आमी आमचो आवाज भायर काडना, आमी उठना, आमी क्वेश्चन करना, आमी रस्त्यार येयना जाल्यार आमचो गोंयकाराचो जो इमेज आहा तांच्या मुखार न्हू कितें जातलो तो तुमी चिंतात। गोंयकार उठता तेन्ना दाखयता, सगळ्यांक दाखयल्ले आसात, तेच्या पयलीं दाखयल्ले आसात। ह्या टायमाचेर उठपाची गरज आसा की तेंच्यांनी जे करून दाखयल्ले आसा। आमी एक सांगूंक सोदतात, गोंयकार हांगासर 65% आहा, मॅक्झिमम कर्नाटकाचे लोक हांगासर कामाक लागून आयिल्ले आसात। तुमकां हेंय सांगूंक सोदता, जर तर तुमकां काम नाका, पयली गोश्ट म्हणटा ती तुमकां तर काम नाका हांगासर, जाल्यार तुमच्या लोकांक थंयसर प्रोटेस्ट करीत रावा म्हणून सांग, आमकां आमच्या लोकांक त्रास करीत रावा म्हणून सांग। हांव सगळ्या डिपार्टमेंटाच्या लोकांक सांगूंक सोदतात, एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज जावं ते लेबर कमिशन, हांकां सगळो डेटा काडात। काल जे कर्नाटकान घडला तो एक दुर्दैवी प्रकार सारको। आमच्या कदंबाच्या बसीचेर एक बायल उबी रावन नाचता। आमच्या गव्हर्मेंटाचे एसेट ते आणि आमच्या सरकाराच्या एसेटाचेर हे उबे रावन नाचता म्हटल्यार आमच्या सरकाराक ही लॉस। सीएमान हेचेर कितें एक्शन घेतले ती आमकां सांगपाची। तेणी सगळे सायडीक दवरून पयलींची बायल ते जे उबे रावलेली न्हू तिका पयलीं अरेस्ट करपाक जाय, जी कर्नाटकाची बायल उबी रावली तेका। आनी सीएमाचो तेंच्यांनी फोटवाचो अपमान केला। सीएम प्रमोद सावंत, तुका एक सांगता, प्रमोद सावंत हो सायडीक दवर, गोंयचो सीएम तूं, आख्खे गोंय तुजेर डिपेंड आहा आमचे, कितें रे? आनी आयज जर गोंयच्या सीएमाच्या फोटवाची जर विटंबना जाता जाल्यार आनी दुर्दैव कसलें ना। हेचेर तांकां अरेस्ट करपाक जाय, क्रिमिनल एक्ट लावन तांकां अरेस्ट करून तांकां हाडपाक जाय। आयज काळाची गरज आसा, म्हादय आमकां जाय। म्हादय खातीर आतां इतले लोक, इतले पॉलिटिशियन जे झगडलेले न्हू ते आयज कित्याक ओगी आसा? ऑपोजिशन ओगी आहा, रुलींग ओगी आहा, चल्लां कितें?
कितें चल्लां न्हू तें आमकां कळपाक जाय. प्रवाह तुम्ही हाडलो, पूण प्रवाहान कितें जाता तें लोकांकूय कळपाक जाय. आयज कर्नाटकात निशेध करता तांकां जाय म्हणून. अरे म्हाका एक सांग, नॅचरल कोर्स तो कोण हाडोवपाक शकना. म्हादई वयल्यान सकयल आमकां गोंयांत येता आनी आमच्या मांडोळी रिवरान कनेक्ट जाता ती. हो नॅचरल कोर्स कोणूच हाडूंक शकना. कितें आनी हो लढो इतले वर्सांच्यान जो चालू जावन येयला न्हू, हो लढो आयज बंद जावपाची गरज आसा. म्हादईचेर जे इलिगल कन्स्ट्रक्शन जालां आनी जे कर्नाटकात हे बांदकाम करूंक जाता कळसा बंडुरा बीन, हे सगळें बंद जावपाक जाय. कितें आमी हे सोसून घेवपाक ना. आयज लिटरली आख्या गोंयकारांनी हेचो निशेध करपाक जाय. ते आयज म्हाका एक सांग, फाल्यां सगळे आमचे जे बशी वयता थंय तेंच्यांनी जळयले, फोडले, कितें लोकांक मारले बडयले, जाल्यार कोण रिस्पॉन्सिबिलिटी घेता. आयज म्हाका दिसता सरकार वीक पडलें कशें जालें. सरकारान एक शब्द काडूंक ना मरे. हांवें जेन्ना काल तो इन्सिडंट घडलो तेन्ना सरकारान मिटींग आपोवन तडका फडकी तेंच्यांनी ते स्टेटमेंट काडपाक जाल्ले, हे आमी सोसून घेवचे ना म्हणून. तुमचोय लोक हांगासर आहा, तुमचोय लोक पोट भरता, तुमचोय लोक आमचे कम्युनिटीचे जागे हांगासर हडप करून रावलेले आसा. कितें उलोवंक जाल्यार खूब उलोवंक जाता आमच्यान. कितें आनी कर्नाटकाच्या लोकांक सांगता जे हांगा रावलेत ते, आयज तुमी भायर सरून निशेध करपाची गरज आसा. जे तुमचे पॉलिटिकल लिडर आसात, जेंच्यांनी गोंयांत इलेक्शनां कंटेस्ट केले, तुमकां सांगता, तुमकां बरे भशेन सांगता, आयज जे आमी गोंया येदेशे माणकुले गोंय, आमी गोंयकार सुशेगाद, आमी अपापी न्हू. आमी पळय, आमी जे आयज जे झगडटा न्हू, आमच्या उदका खातीर झगडटा. आमी कर्नाटकाक भीक मागिना. कितें आनी कर्नाटका जर म्हणटा आमी तुमकां इतले प्रॉडक्ट दिता, भाजी दिता, हें दिता, फुकट कोण घेयना. आमी बिझनस दिता तुमकां आनी आमी बिझनस दिता म्हणून तुमची पोटां भरता. तुमच्या लोकांक हांगा कितली कामां दिले. आयज कर्नाटकाचे कितलेशे लाखांनी लोक हांगा पोट भरता, घरां बांदून रावले. आमी जर गोंयकार आमच्या जर जातीचेर येत न्हू, कितें जाल्यार फाल्यां बरें जावचें ना. हेची दखल आयज आमच्याय सरकारान घेवपाक जाय. आनी जे काँग्रेस रुलींग हितून ऑपोजिशनान आहा न्हू, तुमकां सांगपाक सोदता, आयज मरे तुमी मरे वीक पडल्या म्हणून ही परिस्थिती. कर्नाटकान काँग्रेस गव्हर्मेंट आहा. तुमी आयज ते वचोन हो मॅटर तुमी सुद्दां भितून मध्यस्थी करपाची गरज आसा. कर्नाटकाचे सगळे पॉलिटिशियनांनी वचोन प्रायम मिनिस्टराक मेमोरंडम दिला म्हादई तांकां जाय म्हणून. कितें आनी आयज आमचे जे पॉलिटिशियन आहा हे सुशेगाद न्हिदोना हांगासर. आयज काळाची गरज आसा. आमच्या गोंयच्या सीएमान हेचेर स्ट्रीक एक्शन घेवपाची. आनी काल जेणी जे एक्टिविस्टांनी प्रोटेस्ट करून आमची बस हाडयले आनी ते बसीचेर जे कोण नाचले, इनडायरेक्टली आमच्या सरकाराच्या तकलेर बसले, बसीचेर उबे रावले म्हटले, हेचेर तेंच्यांनी स्ट्रीक एक्शन घेवपाक जाय आमच्या सरकारान जे भरले ते. नाल्यार आमी म्हणटले हो सरकार कांयच कामाचो ना. आनी तुमकां सरकाराक सांगता, जर सपोज म्हादई जर वाचोवपाक जायना, रिजायन जाय, सगळे सायडीक रावा. तुमकां जर जायना सपोज जाल्यार. कित्याक म्हादईचो जो इशू आहा न्हू, हो आयज काळाची गरज आसा. कित्याक कर्नाटका थंयसर फास्ट कन्स्ट्रक्शन करपाक लागला. आनी आमी पळयला एप्रील मे म्हयन्यान कशी परिस्थिती जाल्या ती. कितें ऑलरेडी आमी उदकाक त्रास भोगता हांगासर. कर्नाटकाचो म्हादईचो जो इशू आहा, हो इशू आमच्या गोंयच्या सगळ्या पॉलिटिकल पार्ट्यांनी मेळोन हो सॉल्व करपाक जाय. न की अशी कर्नाटकाची दादागिरी ही. आनी ही दादागिरी आमी सोसून घेवचे ना. आनी हांव कर्नाटकाचे जे पॉलिटिकल लिडर्स आहा जे गोंयान हांगासर इलेक्शनाक रावले तांकां सांगपाक सोदता, तुमचे स्टेटमेंट जाय आमकां. फाल्यांच्या दिसा भितर तुमचे स्टेटमेंट जाय. कितें तुमचे ते मरे नाचे आमी पळोवन घेवंक हांगा रावंक ना.